नमस्कार मंडळी, हांव यूट्यूब चॅनलचेर माधवी देसाय तुमचें स्वागत करता। आनी आयज आमी हॉलाचेर वयता। मी तुमकां सांगलेलें 15 एनिवर्सरी सेलिब्रेशन चल्लेलें आसा आनी सगळीं भुरग्यांक घेवन आमी आतां गाडयेन बसून आमी वयता हॉलान आनी सगळे एक्सायटेड आसा। आनी हे बघा आतां आमी वयता आनी आमी हे बघा भुरगीं काय काय करता आनी हे बघा बाय कशें बघता म्हाका। वय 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 ते म्हणटा म्हाका, आगो मावशी व्हिडिओ म्हाजो काड मगो, म्हाजो काड मगो व्हिडिओ। हय गो तुजोच काडटा गो, तुजोच काडटा। मागीर स्मायल कशी दिता बघा, आगो मावशे बघ मगो, आगो हाय तरी कर, काय बघता तूं, हाय केल्यार मागीर तुजो व्हिडिओ काडटले न्ही। अगो हाय कर बाय, हाय येस। ए भुरग्यांनो सगळ्यांनी हाय करा बघूया। व्हेरी गुड व्हेरी गुड। हाय हे बघ भुताडी हेका हेच सुद्दां नुस्तें। आनी म्हाजो भुरगो म्हणटा मम्मी म्हाजो फोटो काडूं नाका, म्हाका आवडाना आनी प्लीज काडूं नाका, व्हिडिओ नाका, हे फोटोय नाका असं म्हणटा म्हाजो भुरगो। चला हॉलान वाव एंट्री बघा हॉलाची इतली बरी आसा न्ही। वाव भायल्यान एकदम बेस्ट आहा। आतां भितून वचून बघपाचें पडटलें आतां काय काय आहा थंयसर। हे बघा आमची लेडीज सगळी थंयसर भायर रावलेली आहा, चेडवां बायलां सगळीं जाणां भायर रावलेली आहा आनी फोटो व्हिडिओज काडटा, पोजीस दिता। बघा बघा कशी काडटात। हे म्हाका म्हणटा आगो राव गो म्हणून तुजो फोटो काडटा। काड गो बाय काड, हांव व्हिडिओ काडपाक बिजी आसा आनी तूं म्हाजो फोटो काडटा। हय काड। वाव तुमी बीन येस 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 पोज दी। चल या भितून चल या। ही आमची व्हडली हीड आतां आमकां घेवन वयता हॉलान। आतां ही आमकां म्हणटा चला तुमकां दाखयता कितें कितें सगळें। हय गे दाखय तूं, आमी तेंच बघपाक येयला। हांव आतां सगळें चॅक करतलें हांगासर काय काय आहा आमकां फोटो व्हिडिओ पिक्स काडपाक जाय म्हणून। आतां हांव सगळें शूट करतलें। हे दोगो पळयता आतां। दादा म्हणटा तुजें आजून तेंच चल्ला, व्हिडिओच काडटा तूं। हय तर हांव व्हिडिओच काडटलें जाल्यार म्हाका बगूंक जाय न्हू हांगासर म्हाका पिक्स फोटो पोजीस कितें कितें काडपाचें आहा खूब म्हणून। चला तर या आमी आतां गार्डनान वचूया। चला एंट्री मारली हांवें गार्डनान। वाव गार्डन कितलें सॉलीड आसा न्ही दिसपाक। ब्युटिफूल आसा। हे बघा ट्रीज। वाव म्हाका नेचर लवर पयलींच हांव आनी म्हाका नेचरचे फोटो काडपाक आवडटा आनी त्या खातीर हांव हांगासर येयल्लें आहा। आनी हे बघा कशें पोजीस दिवपाचें हांगासर चल्लेलें आहा हेंचें आनी म्हाका आपयतात हांगासर पीक फोटो काडपाक। रावा गो मातसो व्हिडिओ तरी काडूंक दियात। हांव येता काडुया। हे बघा वाव कितलें सुंदर आसा गार्डन, ग्रीन कलर। वाव चला आतां आमी न्हू आतां दुसरी कडेन आतां फुडें कितें कितें आसा तें बघपाक वचूया। आतां हॉल कसो आसा तें बघपाक वया। म्हणजे हॉलान आतां तुमी म्हणटलीं हॉलान काय दाखयतले, खाली हॉल वचून ना हांव खाली हॉल कित्याक दाखयता तुमकां। त्या हॉलान कितें कितें आसा, कितें डेकोरेशन केलां हें म्हाका बघपाचें आहा। खाली हॉल बेश्टो असो दाखयना, डेकोरेशन कितें केलां तेणी तें बघपाक वयता। हे बघा सद्या तर आहा खाली हॉल आहा बघा। कोण दिसता एकूच कोण तरी बसला थंयसर। खुर्च्यो बघा कशें लायला। वाव ब्युटिफूल आसा न्ही। हे बघा वाव मेरी आत्या की शादी है, देखो देखो गाइस देखो। वाव हे बघा आतां हांव तुमकां हे बघा स्टेज कितली ब्युटिफूल सजयला। वाव स्टेज बरी सजयल्या न्ही। हय ब्युटिफूल खरेंच गायज बघा कितलें सुंदर सजयला गायज। ती लकी आसा न्ही म्हज्या आत्यानी आत्याचो घोव, तेज्या भुरग्यान इतलें व्हडलें सेलिब्रेशन केलां बघा। आनी हे बघा आतां हॉलान सगळी एंट्री मारलेली आहा। हे बघा सगळीं जाणां एंट्री मारतात, सगळीं जाणां एकामेकांक हाय बाय करता। येस येस येयात येयात सद्या हॉल खाली आसा, सगळीं एक एकटी येवन बसात। येस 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 हे बघा आनी हांव काय करता हांगासर व्हिडिओ शूट करता बघा। वाव ब्युटिफूल ब्युटिफूल आसा हांगासर गायज। येस आतां सगळीं जाणां येयल्लेलीं आहा, एंट्री मारता एक एकटी हाय गायज हाय जाल्यार हाय हाय बाय बरें दिसता मगो तूं। हय हाय हाय येस बसोन घेयात। अय बाबा ओ बाबा हांगा बघ मरे हिरो, हांगा बघ मरे बिजी आहा एकदम। आगं बघ मरे मी व्हिडिओ काडटा। काय रे बाबा तूं हाय कर मरे, बाय कर। हय आनी काय रे तूं केन्नाच्यान आरडटा आनी ऑल द बेस्ट पळय। हांव एग्जाम दिवंक वचाना, व्हिडिओ काडटा कळ्ळें मरे। चला नवरा नवरी एंट्रन्सर रावलेली आसा उबी थंयसर आनी तुका करवली बाजूक आसा उबी आनी करवलो बाजूक आहा। आनी करवलो म्हटल्यार ताचो जावयच आहा तो, खांद्याचेर हात दवरला। करवली म्हटल्यार म्हाज्या आत्याची भयण आसा ती रावल्या
आणि सगळी जाणां बघा कशे टाळयो मारून तांकां भितून आपयतात. सेलिब्रेशन येया स्वागत आसा तुमचें, हय स्वागत आसा अशें म्हणून सगळीं जाणां क्लॅप्स मारून तेंचें स्वागत करता आसा. आनी सगळीं जाणां बघा आतां एंट्री हॉलान मारलेली आसा आनी व्हंकल आपल्या घोवाक कितें सांगता बघा. थंयसर या बघा आमच्या भुरग्यान कितलें व्हडलें सेलिब्रेशन दवरलां आमच्या खातीर. आमचो 15th एनिवर्सरीचो लग्नाचो हे सगळो तिणी सेलिब्रेशन म्हाज्या भुरग्यान केला बघ म्हणून आपल्या घोवाक ती सांगता आसा. आनी सगळीं जाणां आतां एंट्री मारता. वो कहते हैं ना दुल्हा आगे दुल्हन और दुल्हा आगे आगे और पीछे है बाराती, तशें जालेलें आहा. आनी आमी सगळीं जाणां बाराती सगळीं फाटल्यान आसा आनी आमचो हिरो बघा हसता हिरो हसता. आगे बाय हसलो, स्मायल दिले, येस बघता आमी थंयसर. आतां सगळीं जाणां बघा कशी बाराती अशी फाटल्यानसून येता. सगळ्यांक हाय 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 सगळीं जाणां हाय करतात सगळीं जाणां हय. आनी गायज हांव ह्या विडियोन आसा आनी हांव सुद्दां ह्या विडियोन आसा आनी तुमकां हांव जर दिसता जाल्यार प्लीज म्हाज्या कमेंट सेक्शनाचेर सांगा की हांव खंयसर आसा आनी हांव सुद्दां हाय बाय करता. हांव तर मेन जाय न्हू थंयसर हांवेनूच व्हिडियो काडपाचो आसना, म्हाजो सुद्दां व्हिडियो काडूं शकता. हे बघा आतां सगळीं जाणां एंट्री मारता. हे बघा हाय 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 कितली लकी आसा न्हू म्हजी आत्या. आनी तेचो भुरगो इतलें व्हडल्यान सेलिब्रेशन करता 15th एनिवर्सरी. आजच्या जगान अशें कोण करिना गायज. आपल्या आई वडिलांक कोण बघना, तांकां अनाथ आश्रमांत उडयतात आतांची भुरगीं. पूण हो बघा पयलो चेडो इतलो व्हडल्यान सेलिब्रेशन आपल्या आवयची करता. बघा अंकल म्हणटा काय हेंचें चल्लां हाय बाय, काय चल्लां हेंचें हाय बाय ना, सगळीं टाटा बाय बाय करतात. सगळी एंट्री मारतात. गायज म्हाजो व्हिडिओ जर तुमकां आवडले असल्यार प्लीज सबस्क्रायब, लायक, कमेंट, शेअर करा. आनी म्हाजी कोंकणी लँग्वेज तुमकां आवडली जाल्यार लायक करा आनी सबस्क्रायब करा म्हाज्या लँग्वेजी खातीर. आनी हे बघा म्हाजो ब्रदर कसो बघता. हाय अंकल. अंकलाक तितल्यान लास्ट उडयले सगळ्यांनी. काय रे तुमी. आतां एंट्री करतली. एंट्री केलेली आसा आमच्या आत्यान आनी आतांच्या गांवान वाव सायडीक कसो पावस लायला न्ही. वाव बघा फोक्स वाव सगळं आतां एंट्री केलेली आसा आमच्या आत्यान आतांच्या घोवान. वाव सगळे एन्जॉय करतात बघा. खरेंच न्हू बघपाक कितलें तरी मस्त आसता न्ही. हे बघा आतां स्टेजीचेर आतां येयल्लेली आसा आनी व्हंकल आनी घोव आनी आतां एकामेकांच्या गळ्यान आतां माळ घालतली आसा आनी कितें सांगता बघा बघा फोटो काडटा व्हिडियो काडटा म्हणून कशी बघतात बघा दोगांय जाणां. वाव मस्त मोमेंट न्ही. बघा हांव सुद्दां हितून आसा काय हांव सुद्दां वयर स्टेजीचेर आसा. हय तर हांव बी जायच न्हू थंयसर. हे बघा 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 कसो बघता बघा तो घोव तिचो. आनी लग्न आहा म्हटल्यार तो एक्सायटेड आसतलोच न्हू. मागीर बघा आत्या बीन बघा कशी स्मायल आहा आत्याची म्हाज्या. हय तर हे बघा सगळी फाटल्यान घोवाची टीम आनी हांगासर व्हंकलेची टीम घातले दिसता गळ्यान माळ आत्याच्या. अरे वा झालें बाबा एकदाचें लगीन आनी मजा जाली. आमची आत्या जाली नागोडकार आनी आमी देसाय बघा वाव सगळीं जाणां कशी एन्जॉय करतात काय. खरेंच न्हू कितलो लकी आसा न्हू तो म्हणजे भुरगोच लकी आसा आपल्या आवय बापाचें इतलें सेलिब्रेशन करता. चला गायज आतां आमी या आतां खंयसर जेवपाक. आतां गायज हांव जेवपाक वयता आनी वॅज नॉन वेज दोनूय घेवन येयला आनी खाता पिता आनी म्हाजो व्हिडियो लायक करा प्लीज गायज. थँक्यू बाय. Don't fuck with these Trojans,